Psalm chapter 86 verse 10. कित्याक तूं एकलोच सुवरतो, विस्मिता तूं करताय, तूं एकलोच सुदेव. Psalm chapter 86 verse 11. तुजी वाट म्हाका दाखय सरेस्परा, आनी विश्वासीपणान हांव ते वाटेन चलतलो. तुज्या नांवाची भक्ती करूंक म्हज्या काळजाक शिकय. Psalm chapter 56 verse 9. तेन्ना हांवें तुका उलो मारतस, मुजे दुस्मान पळोवन वेतले, हे हांव जाणा. देव म्हज्या पक्षेन आसा. Psalm chapter 56 verse 10. देवाच्या उतराची हांव स्तुती करता, सरेस्पराच्या उतराची हांव स्तुती करता. Romans chapter 8 verse 31. इतले सकळ आमच्या दोळ्या उजीर आसतना आनी आमी कितें म्हणयेत? जर देव आमच्या पक्षेन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? Zephaniah chapter 3 verse 17. सरेस्पोर तुजो देव तुजे मोदे आसा, जैत दितलो झुजारी तो. Luke chapter 24 verse 13 to 17. आनी त्याच दिसा तांचे मदले दोग जण जेरुसलेमांतावन 7 मैला पयस आसलेल्या एम्माऊस नांवाच्या हळ्ळेक पैंड करून वेतले. घडलेल्या सर्व संगती विशां ते एकामेका उलोवन आसले. अशें सांगाता उलयत आनी चर्चा करून वेत आसतना जेजू कुद्दू लागीं सरलो आनी तांचे बराबर चलोवंक लागलो. पूण तांकां ताची वळख मेळ्ळी ना. तांचे दोळे बांदलेल्या बरी जाल्ले. जेजून तांकां विचारलें, तुमी चलता चलता कसल्या संगती विशान उलोवन तर्क करीत आसात? तोवळ ते थंयच रावले, तांची तोंडां बावुल्लीं. Matthew chapter 7 verse 7. मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटले, बोडया आनी तुमकां उक्ते जातले. John chapter 14 verse 14. तुमी कितेंय म्हजे नांवी मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो. Luke chapter 24 verse 27. उपरांत मोइशेतावन सुरू करून सर्व प्रवाद्यांनी आनी सगळ्या पवित्र पुस्तकी आपणा विशान बरयलां ते ताणें तांकां विवरून सांगलें. Luke chapter 24 verse 32. तवळ एकामेका ते म्हणूंक लागले, वाटेर तो आमचे लागीं उलोवन आसतना आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ सांगता आसतना आमचे काळीज आमचे भितर पेडताले न्हय? Luke chapter 24 verse 29. पूण ताका तांणी परतून म्हळें, आमचे सांगाता राव, आतां सांज जाली आनी घडयेन दीस बुडतलो. देखून तो तांचे सांगाता रावंक भितर सरलो. Luke chapter 24 verse 30. उपरांत ताचे सांगाता जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो, अर्गां दिवन तो मोडलो आनी तांकां दिलो. Chapter 24 verse 31. तेदवा तांचे दोळे उक्ते जाले आनी तांणी ताची वळख धरली. Matthew chapter 11 verse 28. येया म्हजेसशी सुमेज तुमी कश्ट तेल्यानो आनी वजन वयतल्यानो, आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. Isaiah chapter 1 verse 18. येया उलोवन पळोवया म्हणटा सरेस्पोर, तुमची पातकां तांबडी आसल्यार ती हिमा बरी धवी जातली, ती रक्ता वर्णाची आसल्यार ती कापसा बरी धवी जातली. Acts of Apostles chapter 4 verse 12. कित्याक आमकां सोडवण दिवंक शकतात असलें दुसरें नांव आख्ख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें ना. Daniel chapter 6 verse 27 and 28. तो जिवंत देव ससनाक तो जियेता, ताच्या राज्याचो केदींच नाश जावचो ना आनी ताच्या राजवाडकेक अंत आसचो ना. तो निवारता आनी सुटका दिता, सर्गार आनी पृथ्वीर तो कुणा आनी अजापा करता. कित्याक ताणें दानियेलाक शिवाच्या घासांतलो सोडयला.